नमस्कार, तुमका सगळ्यांक माझ्या चॅनलार माय मोगाचो येवकार। आयज आमी करया लेपोचे हुमण, कुरकुरीत लेपो भाजया आणि वांगे घालून गालम्याचे किसमूर करया। तर फटाफट ह्यो रेसिपी सुरुवात करूया। सगळ्यांक पयली आमकां लेपो उजरून घेवपाक जाय। हांवें हांगासर अर्दो किल सुमार लेपो घेतला आणि ह्या तरेन लेपो उजरून घेवया। तशेंच जर तर तुमी माझ्या चॅनलार नवे आसात, माझ्या चॅनलाक अजून सबस्क्राईब करूंक ना जाल्यार प्लीज माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात आणि बेल आयकॉन प्रेस करपाक विसरूं नाकात। ह्या तरेन बाकीच्यो लेपो उजरून घेवया आणि उजरेल्यो ज्यो आतां लेपो आसा त्यो धुवन घेवया। तर 3 ते 4 फावटी आमकां लेपो उदकान बऱ्यो धुवन घेवपाक जाय। कडयेन घालपाक लागून हांवें थोड्योश्यो लेपो ताटान दवरल्या आनी बाकीच्यो लेपो भाजपाक कुशीन दवरल्या। तर आतां हांव हातून घालता इल्लीशी हळद, इल्लोसो मिरसांगेचो पिठो आणि चवी पुरतें मीठ। तशेंच लेपो भाजपाक लागून हांव हातून घालता अर्दो चमचो हळदीचो पिठो, अर्दो चमचो मिरसांगेचो पिठो, तुमी 1 चमचो सुद्दां घातल्यार जाता, तुमकां तिखसाण जाय त्या प्रमाणे। अर्दो चमचो हांवें काश्मीरी मिरसांगेचो पिठो घातला, चवी पुरतें मीठ आणि अर्दो लिंबू पिळटा। तुमकां जर तर हातून आगळ घालपाक जाल्यार आगळ सुद्दां घातल्यार जाता। आतां मसालो बरो ह्या लेपोंक लावन घेवया, मिक्स करून घेवया आणि मॅरिनेट करपाक दवरया एटलिस्ट 10 मिनटांक लागून। ताजे उपरांत मागीर आमी कडी करया आणि लेपो भाजून घेवया। कडी करपाक लागून हांव हांगासर धाकटो नाल्ल फोडटा आणि फक्त अर्द्या वळ्याची सोयूच कातून घेतले। तर तुमकां जितली कडी करपाक जाय त्या प्रमाणे तुमी नाल्ल कातून घेयात आणि आता ही जी सोय आसा ती कमी आसा त्या प्रमाणे हांव आतां इन्ग्रेडियंट्स घालता। तर हांवें हांगासर 6 गांवठी मिरसांगो घेतल्या, तश्योच कडेक बरो कलर येवपाक लागून 2 ब्याडगी मिरसांगो घेतल्या। तुमकां जाय जाल्यार तुमी काश्मीरी मिरसांगो सुद्दां वापरल्या जाता, नाजाल्यार स्कीप सुद्दां केल्यार जाता। तशेंच आतां हांव हातून घालता पाव चमचो हळदीचो पिठो आणि 1 चमच्याकून कमी हांवें घेतला सुकी कोथमीर, इल्लीशी हांवें आमटान घेतला आणि तशेंच आतां आमकां हातून इल्लोसो कांदो घालपाक जाय। तर 2 स्लायसीस हांवें कांदो घेतला हांगासर आणि आतां ह्यो वांटून घेवया। सोय आमकां बारीक जायसर वांटून घेवपाक जाय। तर सोय कमी आसा ताका लागून हांगासर मिक्सरान वांटून घेतले। आतां उदीक घालया आणि सोय बारीक पेस्ट जायसर वांटून घेवया। कडी करपाक आमचे आळ्यान तयार आसा। आतां फटाफट कडी करया आणि नुस्तें भाजया। तर एका गॅसार हांगासर तवो दवरता, तशेंच दुसऱ्या गॅसार तोप दवरता कडी करपाक लागून आणि ह्या तोपान आतां इल्लेशें तेल घालता, कुकींग ऑयल, अर्दो कांदो शिनलेलो तो घालता आणि आतां हो कांदो हांव सॉफ्ट जायसर तळसून घेता। तर ह्या तरेन आमकां मिक्स करीत रावपाक जाय आणि कांदो तळसून घेवपाक जाय। कांदो सॉफ्ट जालो तशें तातून आळ्यान घालया आणि इल्लेशें उदक घालून आळ्यान आमकां आळ्याची जी कन्सिस्टन्सी आसा ती आमकां एडजस्ट करपाक जाय। तर चडूय पातळ करपाक जायना आणि चडूय दाटूय न्हू। हे पळयात ह्या तरेन हांवें आळ्याची कन्सिस्टन्सी दवरल्या। आतां तवो हांगासर गरम जाल्लो आसा, तापलेलो आसा। हे जे आतां नुस्तें आसा लेपो त्यो मिक्स करून घेवन आमकां रव्याक बरो कोट करून भाजून घेवपाक जाय। तर लेपो जे आसता त्यो कुरकुरीत भाजपाक लागून तेल मातशें चड लागता, त्या प्रमाणे तेल घालया आणि सेम गॅसीर लेपो बऱ्यो भाजून घेवया। लेपो भाजता तो पर्यंत कडी करया। हांगासर आळ्यानान बरो खतखतो आयल्लो आसा, गॅसाची फ्लेम सेम दवरला आणि आतां हातून 1 हरी मिरसांग घालया। तर 1 हांवें ल्हान हरी मिरसांग चिरून घेतल्या ती घालता, 2 सोलां घालता, तुमी 3 सुद्दां वापरल्यार जाता। तशेंच चवी पुरतें मीठ घालया आणि ही जी कडी आसा ती आतां आमकां 5 मिनटां सेम गॅसीर पयलीं शिजोवन घेवपाक जाय, कारण लेपो घातल्या उपरांत आमकां कडी चड शिजोवंक मेळना, नाजाल्यार लेपो रोखड्योच मोडटा। लेपो एकी सायडीन बऱ्यो भाजल्यो क्रिस्पी जाल्ल्यो आसा, तशेंच हांव परतून घेता आणि परतून आमकां दुसऱ्या सायडीन सुद्दां लेपो ह्याच तरेन बऱ्यो क्रिस्पी जायसर भाजून घेवपाक जाय। हांगासर कडी बरी शिजली तशी आतां हातून लेपो घालया आणि लेपो घातल्या उपरांत कडी परती धवळूंक जायना,
फक्त मदीं एकूच फावटी आमकां हलक्या हातीन दवरपाक जाय। आनी हांव हातून मीठ घालना कारण हेची लेपो आहा ती मॅरिनेट करून दवरलेल्यो। तर कडी आमकां 5 मिनटां सेम गॅसीर शिजोवपाक जाय। आनी आतां हांगासर पळयात लेपो बऱ्यो कुरकुरीत भाजल्यो। तशेंच आमकां बाकीच्यो लेपो भाजून घेवपाक जाय। जर तुमकां कुरकुरीत लेपो आवडना जाल्यार लेपो फक्त गोल्डन जायसरूच भाजून घेयात। आनी हे पळयात लेपोचें हुमण कडी आमची तयार आसा। खूब सिंपल रेसिपी पूण खावपाक खूब रुचीक लागता। तुमी सुद्दां ह्या तरेन लेपोची कडी एकदां ट्राय करात, तुमकां सुद्दां ही रेसिपी खूब आवडटली। इन्ग्रेडियंट्स तुमी तुमच्या आवडी प्रमाणे कमी चड वापरल्यार जाता, टेस्टी प्रमाणे तुमी एडजस्ट केल्यार जाता। आतां फटाफट आमी गालम्याचे किसमूर करया वांगे घालून। तर सामग्री ज्यो जाय पडटल्यो ताची तयारी करया। सगळ्यांत पयलीं आमकां गालमो फुगत घालपाक जाय कारण हातून जो कचरो आसा तो भायर सरपाक लागून। हांवें हांगासर 3 मूठ भरून गालमो घेतला। तुमी हाचे परस चड गालमो घेतल्यार जाता, 1 कप सुमार गालमो घेतल्यार जाता। आतां उदक घालून आमकां हो गालमो फुगत दवरपाक जाय 10 मिनटांक लागून। आनी गालमो फुगता तो पर्यंत आमी ज्यो बाकीच्यो इन्ग्रेडियंट्स आसा त्यो कट करून घेवया। जशें की कांदो, तर हांवें हांगासर 1.5 कांदो घेतला, 2 हऱ्यो मिरसांगो, 1 टमाटर आनी थोड्योश्यो वोली कोथमीर। तर ह्यो ज्यो सामग्री आसा आमकां कट करून घेवपाक जाय, बऱ्यो धुवन कट करपाक जाय। मिरसांगो आसा त्यो हांव उब्यांनी चिरून घेतले, तुमी बारीक बारीक ताजे कुडके करून घेतल्यार सुद्दां जाता। आनी किसमूर हांव वांगे घालून करतले, तर हांवें हांगासर 2 मिडियम सायज वांगे घेतल्या। वांगे आमकां बरें धुवन कट करून घेवपाक जाय। तुमी वांगे उब्यांनी चिरून घेतल्यार जाता, स्लायसीस करून घेतल्यार जाता, नाजाल्यार ताजे कुडके सुद्दां केल्यार जाता। आनी वांगे आमकां कट करून डायरेक्टली उदकान घालपाक जाय, नाजाल्यार वांग्याचो कलर चेंज जाता। 10 मिनटां जालीं। आतां गालमो आमकां आनी एकदां धुवन घेवपाक जाय। ह्या तरेन पिडून घेवया, उदक काडया आनी एकदां धुवन घेवया। आनी गालमो पिळ्या उपरांत आमकां हो जो गालमो आसा तो मातसो भाजून घेवपाक जाय, कुरकुरीत जायसर, नाजाल्यार मातसो लायट गोल्डन जायसर गालमो भाजून घेवया। तर हांवें हांगासर पॅन दवरला, तातूंत हांव इल्लेशें तेल घालता आनी गालमो घालून आतां आमकां भाजून घेवपाक जाय। तर ह्या तरेन आमकां परतीत रावपाक जाय। गॅसाची फ्लेम हांवें हांगासर मिडियम टू लो दवरल्या। हे पळयात गालमो बरो भाजलो, बरो घमघमीत वास सुटपाक लागलो। आतां गालमो प्लेटीन काडून घेवया आनी फटाफट किसमूर करया। किसमूर करपाक चड वेळ लागना, किसमूर खूब बेगीना तयार जाता। तर ह्याच पॅनान आतां हांव घालता 2 ते 3 चमचे तेल आनी तशेंच कांदो आतां शिनिल्लो आसा तो घालया। आनी कांदो आमकां बरो तळसून घेवपाक जाय, सॉफ्ट जायसर कांदो तळसून घेवया। कांदो हांगासर सॉफ्ट जालो तशें तातूंत आमकां आलें आनी लसणीची पेस्ट घालपाक जाय। तर हांव हांगासर 1 चमचो भरून आलें आनी लसणीची पेस्ट घालता। आनी आलें आनी लसणीची पेस्ट घातल्या उपरांत आमकां बरें मिक्स करून घेवपाक जाय। तर 2 मिनटां बरें मिक्स करून घेवया। गॅसाची फ्लेम मिडियम टू लो दवरल्या। आतां टमाट घालया आनी इल्लेशें मीठ। आतां टमाट घातल्या उपरांत बरें मिक्स करून घेवया आनी तातूंत आतां मसालो घालया। तर अर्दो चमचो हांव घालता हळदीचो पिठो, पाव चमचो तिखट मिरसांगेचो पिठो, अर्दो चमचो काश्मीरी मिरसांगेचो पिठो, अर्दो चमचो गरम मसालो आनी अर्दो चमचो कोथमिरीचो पावडर। मसालो जो आसा तो तुमच्या आवडी प्रमाणे कमी चड घातल्यार जाता, तुमकां तिखसाण जाय त्या प्रमाणे एडजस्ट करात। हांवें 4 सोलां फुगत घातल्यो त्यो घालता आनी तशेंच गालमो जो आतां फ्राय केल्लो तो घालया। आनी सोमती आमकां भाजी घालपाक जाय, तर ब्रिंजलाचे कुडके घालया। आनी जितलें हांवें सोलां फुगत घालपाक उदक वापरलें त्याच उदकान हांव ही भाजी शिजयतलें। आनी इल्लेशें हांवें मीठ घातलां, मीठ चड घालूंक जायना, मागीर गरज पडल्यार घातल्यार जाता। आनी हांवें हातूंत हरव्यो मिरसांगो घालूंक नासल्यो, आतां ह्या टायमार घालता। आनी
वांगे जे आसा ते शिजपाक चड वेळ लागना, तर उदक जे आसा तें कमीच घालपाक जाय आनी झाकण घालून आमकां एक किसमूर शिजोवन घेवपाक जाय। मदीं मदीं 1-2 फावटी दवळून घेवपाक जाय। तर हांगासर आतां वांगे पळयात शिजले, तशेंच किसमूर जे आसा ते आमचे आतां तयार जाल्ले आसा। तुमी टेस्ट करून पळोवंक शकता, तुमकां जर दिसता की आनी मिठाची गरज आसा जाल्यार मीठ घातल्यार जाता। आतां हेतून सोय घालया, 3 ते 4 टेबलस्पून सोय घातल्यार जाता ना कमी सुद्दां वापरल्यार जाता। तशेंच हातून इल्लीशी ओली कोथमीर घालया आनी एकदां बरें मिक्स करून घेवया। आतां हे जे गालम्याचे किसमूर आसा वांगे घालून ती तयार जाल्ली आसा। खूब टेस्टी, खूब रुचीक लागता आनी खूब सिंपल रेसिपी। तुमी सुद्दां ह्या तरेन वांगे घालून गालम्याचे किसमूर एक फावट ट्राय करा, तुमकां सगळ्यांक ही रेसिपी खूब आवडटली। आनी जर तर तुमकां वांगे आवडना जाल्यार तुमी हातून बटाट घालून सुद्दां किसमूर केल्यार जाता। जर तर तुमी म्हाज्या चॅनलार नवे आसात आनी आजून म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाकात। तर मेळुया नव्या व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन। तोपर्यंत टेक केअर आनी देव बरें करूं।